नमस्कार, प्राइम टीवीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक विकासो येवकार. सुरवीक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. वांशीची जमीन खाशेले परिस्थितीत तज्ञांच्या सल्ल्यान आणि पापसाहेबाच्या परवानगीन विकल्या असे आज डायसिजन म्हणा. अभाविपाचे जोड सचिव आणि पंचायत मंत्र्यांचे पूत अमोक आर्लेकर हांची उपकुलगुरू सचिव शेटयेच्या काम करपाच्या तरेचे टीका. एमटेक डिग्री कायदेशीर आशिल्ल्याचे रजिस्टराचे म्हणणे. 18 वर्षा सकयल्या भुरग्यांक कामार दवरिल्ले खातीर दृष्टी व्यवस्थापनाचेर सरकारान कारवाय करची अशी आयटकच्या ॲडव्होकेट सुहास नायकाची मागणी. आता खबरो विस्तारान. वांशीची पुराय जमीन इगर्जीची न्हय, तशेंच इगर्जीची मालकीची सगळीच जमीन विकूंक ना. ही जमीन विकचे खातीर 1992 जावन विनवण्यो येताल्यो आनी तज्ञ आनी जाणकार मनशांनी कांय खाशेली परिस्थितीक लागून ही पुराय जमीन विकची असो सल्लो दिल्लो. पूण इगर्जीन हे तज्ञ कोण आनी खाशेली परिस्थिती कसली आसली हाचे विशीं खुलासो करूंक ना. ही जमीन विकपाची परवानगी 1997 दिल्ली असे फादर वालेरियन वाज हांणी प्रायमाक सांगले. ही जमीन विकूंक पापसाहेबा कडल्यान परवानगी घेतिली असे सांगून त्या काळात विकिल्ले हे जमनीच्या मोलाची तुळा आयच्या मोलाकडे करूंक जायना असे इगर्जचे अर्थिक प्रबंधक आशिल्ल्या फादर वालेरियन हांणी सांगले. जरी ही जमीन 10 रुपयान विकली तरी ते खातीर उण्यात उणे 4 रुपयांची लेगीत ऑफर आयिल्ली असो दावो फादर वालेरियनान केलो. ही जमीन भिस्मसाहेबान विकूंक ना, पूण ते खातीर एक प्रक्रिया आसा आनी कायदे पंडितांकूय सल्लो दिवंक सांगिल्ले अशें फादर वालेरियनान सांगले. Another thing that was being spoken about is that the land was sold at a pittance. Now, there is a certain procedure that the church follows in a sale or a transfer or what we call alienation. There is a certain procedure that is followed, and what is followed elsewhere is followed there as well. So, because at that particular time, when the whole deal was being done, it was realized that the value of the land was going beyond 10 lakhs, which was the stipulated amount for special permission to be asked from the Holy See, Rome. So even that permission was asked at that time, and the Holy See granted that permission in 1997 to get this alienation done. This transaction or this type of a request for buying that land started in the year 1992. And in the year 1992, when the valuation was done, it was valued for 10 rupees a square meter. And even those 10 rupees were not being offered by the people who were willing to buy. What was the offered price was 4 rupees and 6 rupees. 4 rupees for this unuseful land and 6 rupees for useful land. Thereafter, there were other offers that came, and they were ready to buy it for 5 rupees for the encumbered land and 10 rupees for the unencumbered land. So that was the type of price that was being offered at that time. So when this deal was done with Mr. Gavnikar, it was according to the valuation that was done. And the valuation that was done at that time when this deal was being done was 20 rupees per square meter for unencumbered land and 6 rupees for encumbered land. That was the value that was given by one valuer. Another valuer gave 2.5 rupees for encumbered land and 15 rupees for unencumbered land. That was the value that was. So we got the higher price, that is the 20 rupees for the unencumbered land and 6 rupees
फॉर द एनकंबर्ड लँड. इगर्जेच्या ह्या वक्तव्या वयल्यान 1995 वर्सा इगर्जेन मामलेदाराक वांछींच्या कुळांनी 35 पैशे वर्ग मिटराक दिवपाचो प्रस्ताव दिवन लेगीत याचिका भायर उडोवंक सांगिल्ले म्हणपाचे दिसता. Another very hurting remark that is being passed around that the bishop sold. It is not the bishop who sells. There is a process. Yes, bishop is the head of the church, and finally it is in the name of the bishop that the sale is done. But he is not the only person who is involved in this whole thing, especially because this land is big. There are lots of consultations that had happened. Consultations not only with church bodies, but even legal experts were asked their opinion as to how to proceed with this whole thing. So there is a lot of work that has happened during this whole procedure from 1992 to 2006. प्रायमा खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ जर्नलिस्ट प्रवीण मराठे. पंचायत मंत्री राजेंद्र आलेकर हांचे पूत आनी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेचे जोड सचिव अमोग आलेकर हांणी निवृत्त जाल्ले आनी उपरांत परतून नेमणूक केल्ले गोंय विश्वविद्यालयाचे उपकुलगुरू सतीश शेट्टी हांचे काम करपाच्या तरेचेर टिका केल्या. हाचे वयल्यान उपकुलगुरूक नेम मोडून भाजपान दिल्ली मुद्दत वाड चुकीची आशिल्ली अशें म्हणू येता. शेट्टीच्या अनुपस्थितीत अभावीच्या फुडारपणा खालच्या एमटेक विद्यार्थ्यांनी गोंय विश्वविद्यालयाच्या रेजिस्ट्रार विजेंद्र कामत हांकां घेराव घालो. कामत हांणी एमटेक डिग्री कायदेशीर आसा अशें सांगतकूच ते फाफसले. आयज आमी हांगा जमलें मेन कारण म्हणजे कितें आसा की हेजी डिग्री आतां जे एमटेक स्टुडंट पास आवट जातले न्ही तांची ही डिग्री तो म्हणटा की वॅलीड जावची ना. ही वॅलीड जावची ह्या कारणा खातीर आमी हांगा जमल्या. कित्याक ती चूक कोणाची आशिल्ली एडमिशन घेतली ती युनिवर्सिटीची चूक आशिल्ली. ती चूक तांची आसतना भोगपाक आमी कित्याक जाय तर तांच्यांनी ते कितें HRD मिनिस्ट्री कडेन UGC कडेन उलोवन तांची डिग्री वॅलीड करपाक कित्याक तो पयशे परत दिवपाचे म्हणटा. पयशे परत दिले तरी तांचो वेळ कोण परत दितलो. ते एक सेमिस्टर एग्जाम आन्सर करून तांच्यांनी जेन्ना ते पयशे परत दिवपाची भाशा उलयता म्हणजे आमच्या आवय बाबांनी जे कष्ट केल्ले ते सगळे पाण्यान तुम्ही पैसे परत पैसे दिले की सगळे सोपले असा विषय जायना. तो ह्या सगळ्या भुरग्यांच्या शैक्षणिक भवितव्याचा प्रश्न असा वो आणि वो असंच सुटपाक जाय. की आणि सगळ्यांत चढ खटकणारी गजल अशी असा की VC आणि एकंदरीत युनिवर्सिटीचोच हेजो आमच्याकडे वागपाचा जो वागपाची पद्धत असा ती खूप उद्धटपणाची असा. ती चलची ना आम्ही खपवून घेवची ना. व पहिलो इशू असा ह्या इशूचेर आणि इशू येतले आणि त्या आमच्या सकल मान घालपाच पडटली असे आमकां दिसता. सो आमचा इशू असा असा की 2013 आमचा एमटेक कोर्स गोवा युनिवर्सिटी डिपार्टमेंट ऑफ कंप्युटर सायन्स अंडर स्टार्ट झाला. पण असे झाले की जेव्हा आमचा फर्स्ट बॅच पासआउट झाला 2014 त्यांना आमचे भुरगे DT इंटरव्यू केले पॉलिटेक्निक खातीर लेक्चरर पोस्ट. पण त्यांना थंय त्यांना असे कळले की त्यांना ते इंटरव्यू आन्सर करपाक शकना कित्याक आमच्या कोर्सात एमटेक कोर्सात AICTE अप्रुवल ना. VC अपॉइंटमेंट तो आज सकाळी डॉन बॉस्को कॉलेजीन असलो इनॉग्रेशना खातीर. तो 11 थंयच्यान भायर सरलो. 2:00 म्हटलं हांगा पावता म्हणून सांगले तो अजून पावना. You can record this if you want. Okay? The degrees which are awarded by Goa University as far as MTech is concerned. There are many degrees. Sir, Satarkita's interview is up. Yes, Satarkita. Okay, sir. Interview on the floor. What? I am the officer who is going to sign the response. I am the officer who is going to present MTech degree for the award to the Executive Council during the convocation. So when I am making a statement, it means that I am aware what I am speaking. इतलं जर आणि हे तुम्ही थंड करले मला काय झालं नाही पडत. प्रायमा खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ जर्नलिस्ट सनी नार्वेकर. दृष्टी वेवस्थापनान 18 पिराये सकयल्या भुरग्याक कामार दवरला असो रिपोर्ट फोटवा सयत पेपरार छापून आयिल्लो. ताचेर आदवोगाद सुहास नायकान सरकारान दृष्टी वेवस्थापनाचेर कारवाय करूंक जाय अशें सांगले. दीस इज द प्रेस रिपोर्ट विच अपियर्ड इन गोमंतक टायम्स यस्टरडे वेर इट इज क्लियरली शोन दॅट दृष्टी मॅनेजमेंट आर एम्प्लॉईंग चायल्ड लेबर
as the lifeguard, and you know that child labor. Employing child labor is a criminal act. So I urge upon this government, या गवर्नमेंटाक मात सुद्दां कुशेंस आसा जाल्यार ह्या सीओ दृश्टीचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टरांचेर केस घालची आनी चायल्ड लेबराचे अंडर प्रोसिक्यूशन करचे, हे आमी तांकां चॅलेंज दितात. दुसरी गजाल, ह्या सरकारान दृश्टी मॅनेजमेंटाक कॉन्ट्रॅक्ट दिलो, पूण कॉन्ट्रॅक्ट दिता आसतना 5 वर्सां ह्या मॅनेजमेंटा कडेन कॉन्ट्रॅक्ट लायसन नाशिल्लें. वेन एनी कॉन्ट्रॅक्ट इज गिवन to any person, the mandatory statutory position says that you have to have a valid contract license. These people had no contract license for 5 years. फाल्यां कितें ह्या भुरग्यांचें बरें वायट जाल्लें जाल्यार तेजी जापसालदारकी कोण घेतलो? गोंयचो सरकार म्हणटा ते आमचे कामगार न्ही, पूण एज अ प्रिंसिपल एम्प्लॉयर दे आर ड्युटी बाउंड दॅट दे आर देयर एम्प्लॉईज. हें आमी तांकां सांगपाक सोदता. दुसरो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो. अरे मिनिमम कर्टसी आसता की कॉन्ट्रॅक्ट लायसन दिता आसतना, कॉन्ट्रॅक्ट दिता आसतना तुजें लायसन आसा काय ना तें पळोवपाक जाय, तुजो पीएफ आसा काय ना तें पळोवपाक जाय, ईएसआय आसा काय ना तें पळोवपाक जाय. ह्या सरकारान तें सुद्दां पळोवंक ना, कितें तरी कमिशन घेतलां आनी कॉन्ट्रॅक्ट हाका दिला. आनी आमी निशेध करता असो कॉन्ट्रॅक्ट दिलो बिकॉज लायसन हॅज बीन ऑब्टेन सबसिक्वंट टू द कॉन्ट्रॅक्ट वीच इज अगेन इलिगल. सो ऑल दीज पीपल, they are not drishti people, they are government of Goa's employees with the chief minister. कमीच कमी पगार 21,000 अशी घोशणा दीत दृश्टी लायफ गार्डांनी पणजे पर्यटन भवना कडल्यान, पणजे चर्ची कडल्यान ते परतून पर्यटन भवना कडेन मोर्चा व्हेलो. लायफ गार्डांच्या संपाचो सोमारा दिसा 7वो दीस आसलो. लायफ गार्डांचो हो मोर्चा गोंयभर व्हरतले आनी नवे नवे उपाय काडटले. सरकार जर लायफ गार्डांचे प्रश्न बेगिनात बेगीन सोडयना जाल्यार मागण्यो आनी तीव्र करतले अशें आयटकचे सचीव क्रिस्टोफर फॉन्सेकान सांगले. जर ह्या संपाची भैरवी जर जावपाक जाय म्हणल्यार संपाची जरी तर क्लोजर जावपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंटान फावो ती पावलां मारून युनियना लागीं चर्चा करून एक 17 कामगारांचो प्रश्न मिटोवपाक जाय. कमीच कमी पगार आमी 6th pay commissionाच्या अनुसार 21,000 मागला. आतां 1 जानेवारी सावन ह्या वर्सा 2016 मिनिमम पगार 18,000 केला आनी 6th pay कोंतान आमची सर्वीस लक्षान दवरून आमचो पगार 25,000 सुद्दां तेज्या वयर 30,000 जावपाक जाय अशें आमकां. लायफ गार्डांचो हो संप भाजपा सरकाराक ल्हान दिसत, पूण भाजपाक हे मारक पडटले. संप सुरू करप सोपें, पूण ताचो यशस्वी अंत करप कठीण आसता. हो संप फळादीक जावपाक 1 वट आसप गरजेचें आसा. भाजपा सरकारान जर ह्या तरणाट्यांचो फुडार लक्षान घेवन मागण्यो पुराय करना जाल्यार भाजपा सरकाराचो फुडार उजवाडांत आसचो ना अशें आयटकचे सचीव क्रिस्टोफर फॉन्सेकान सांगले. कसली चळवळ सुरू करपाक सोंपें, तुमी भुरगे आसात, चिंतात बरें करना म्हज्या उतरांची. खंयचोय स्ट्रायक स्टार्ट करपाक सोंपो, त्या स्ट्रायकाक शेवटाक शेप दिवन खंय तरी ताका एंडींग करप बरें डिफिकल्ट. इट इज इजी टू स्टार्ट अ स्ट्रायक, बट इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू एंड इट. सो इतलें सोंपें ना संप आमी फाटी घेवपाक. अनलेस देर हॅज टू बी अ टँजेबल सोल्युशन, अ प्रॉपर सोल्युशन टू द प्रॉब्लम ऑफ द लायफ गार्ड्स. हांव उलो मारता बाब लक्ष्मीकांत पार्सेकार, हांव उलो मारता बाब दिलीप परोळेकार, सगळे मान्यवर लायफ गार्डांचो प्रश्न प्रेस्टीज करिनाकात. योग्य गोंयकार पोतये सगळ्या गोंयचे तरुण युवक ह्या भुरग्यांचो फुडार तुमच्या हातींत आहा अशें सजमून घेया. आनी गोंयच्या तरुणांक जर ह्यो सरकार न्याय दिवंक शकना
आनी गोयकार तरुण गोयच्या तरुणांक फुडार दिवंक शकना। लक्षान दवरचे ह्या बीजेपी सरकारान की ह्या सरकाराक सुद्दां बरो फुडार आसचो ना, हे लक्षान दवरचे। प्रायमा खातीर पणजेच्यान व्हिडिओ जर्नलिस्ट महेश वांयगणकर। आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव। Noble Trading, an authorized distributor for Johnson's Bathroom in Goa, we bring to you wide ranges of sanitary and city fittings. To suit your luxury home, we have wall hangs, bathroom with jacuzzis, shower panels, Diva, allied products, flow mounted couple closets, vanity basins, wash basins, under and over counter basins, urinals, partitions, and a lot more. Our address is Esthan Kamat Palace, Kolim Mapsa, Goa. Contact us on 800-7893-786 or email us. Basilio Force of Life, Basilio 7th Health Club Gym, open from 6 a.m. to 12 p.m. and 5 p.m. to 10 p.m. We have treadmills, ellipticals, spin cycles, around 70 single station machines for each and every body part. The heaviest dumbbell from 5 pounds to 200 pounds. International standard machines from Jerai Fitness. For further details, contact on 9822384909 or 222-8014. Basilio Force of Life. Baywatch Resort, Goa. Discover Goa and more with the people who know Goa. Gone Bananas Wholesale and Retail Shop. Indian art compiled in a shop from various parts of India, dealing with curious artifacts and gift items. Address, shop number AG2, Blessed Pioneer, opposite District Courts, Margao, Goa. You can contact us on 9557391979. Gone Bananas. फुडार तुजो नेट वयता दिवंक सगळें तुका सांग।
जीवितक दिवना कर्पूर जोडायता फुडार उसरा पावडर दोलाना M N Institute विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. बायलां आनी भुरग्यां खात्या ज्यो येवजण्यो आसात तांचो आढावो घेवपा खातीर बायल आनी भुरगीं उदरगत मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी अधिकारा वांगडा बसका घेतली. हे वर्साच्यान भलायकी खातें भुरग्यांक दंताचीं वखदां दितलें. दंताचें वखद भुरग्यांक सारकें दिवंक ना जाल्यार रोगांक आपोवणें आसता. माणकुल्या भुरग्यांची भलायकी बरी दवरपाच्या हेतान सरकारान हें पावल उखल्लां. सगळ्यांक जागृताय जावपाच्या हेतान फेब्रुवारीच्या 10 तारखेक भलायकी खातें आनी आंगणवाडीच्या माध्यमांतल्यान दंताचें वखद दिवपी कार्यावळ जातली. ही कार्यावळ गोंयच्या दर एका आंगणवाडीत जातली अशी माहिती बायल आनी भुरगीं उदरगत मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी दिली. प्रत्येक वर्सा 2-3 वेळा हेल्थ डिपार्टमेंट आमच्या CDPO च्या माध्यमातल्यान अंगणवाडीच्या माध्यमातल्यान पल्स पोलिओ जे आहा ते दिता. ह्या वर्साच्यान आमी आमच्या डिपार्टमेंटातल्यान वुमन एन्ड चायल्डातल्यान थारयलां प्रत्येक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घरा कडेन डिवॉर्मिंग करतात. जर डिवॉर्मिंग बरोबर जालें ना जाल्यार भुरग्याच्या पोटान दुखता कांय रोग हांकां आमंत्रण जावंक शकता. त्या खातीर सगळ्यांक अवेरनेस नासता म्हणून डिवॉर्मिंग करप हें आमी हेल्थ खात्याच्या माध्यमांतल्यान आमचे CDPO आहा हेंच्या आनी अंगणवाडीच्या माध्यमांतल्यान फेब्रुवारीच्या 10 तारखेक आमी डिवॉर्मिंग करतले. आतां मेरेन 28,000 चलयांक लाडली लक्ष्मी येवजणेचो लाव मेळ्ळा. दर वर्सा 8,000 ते 10,000 अर्ज लाडली लक्ष्मी खातीर येतात. गृह आधार येवजणेचो लाव घेवपाक केल्ल्या उरिल्ल्या अर्जांचेर सोमारा चर्चा जाली. लाडली लक्ष्मी येवजणेचे सँक्शन लेटर मेळटकच लोकांक दिसता तांच्या बँक खात्यान रोखडेच पयशे जमा जातले. तशें आसना. हे सँक्शन लेटर मेळटकच एक प्रक्रिया आसता. हे लेटर घेवन संबंधित खात्यांत येवन आपली उरिल्ली म्हायती दिवची पडटा. ताच्या उपरांत हे म्हायतीचेर आदारीत बँकेक पत्र वता आनी मागीर पयशे खात्यांत जमा जातात अशी म्हायती बायल आनी भुरगीं उदरगत मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी दिली. की सर्वसाधारण चलये भुरग्यांक वा तेच्या आवय बापायक कितें आसता खबर आसता की सँक्शन लेटर तांकां परत दिलें. सँक्शन लेटर बेजिकली आमी आमदार म्हणून आमदाराच्या माध्यमांतल्यान पावयता आनी आपल्या डिपार्टमेंट म्हणूनय पावयता. आमी सांगता बरोबर तुजे पास जाले ते म्हणून. पूण जाता कितें त्या चलये भुरग्याक किंवा त्या आवय बापायक दिसता की आपले पयशे बँकेन आयले. पूण तें लेटर दिल्या नंतर एक प्रोसिजर आसा की तें लेटर घेवन हांगा डिपार्टमेंटान येवपाक जाय. आपलो अकाउंट दिवपाक जावो आनी अकाउंट दिल्या नंतर ते फॉर्म सायन करून दिल्या नंतर ते फॉर्म जे आसा ते रिस्पेक्टीव बँके कडेन वयता ब्रांचान वयता आनी ते पयशे मागीर ते त्या ब्रांचान वयता. आमी सँक्शन लेटर धाडलेले आसता तांकां. पणजे मल्टी लेवल कार पार्किंगचें उक्तावण 26 जानेवारीक जातलें. 480 वाहनां ह्या इमारतींत पार्क करपाक मेळटल्यो अशें पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी पत्रकारांक सांगलें. मल्टी लेवल कार पार्किंग ट्युरिजम डिपार्टमेंटान जें बांदलां म्हाका दिसता गोंयांतलो पयलो प्रोजेक्ट आसा आनी हो प्रोजेक्ट फाटल्या दिसांनी करपाचो आसलो. पूण आतां इंटरनल मॅक्झिमम काम जाल्लें आसा. फक्त लिफ्ट बसोवपाचें आसा आनी 26 जानेवारीच्या जो प्रजासत्ताक दीस म्हणटा आमी रिपब्लीक डे त्या दिसा करपाचें म्हणून थारायल्लें आसा. फक्त तुवें पयलो आसतले त्या वटेन गेल्यार जाल्यार पेंटींग बिंटींग भितरल्यान जालां इंटरियर वर्क जाल्लें आसा. आउटस्कर्ट्स जो आसा पळय तो ताका थोडे टायलिंग करपाचें उरलां. ते एक तरी सांगलां की 4 दिसांचें काम ते 4 दिसां भितर कंप्लीट करून दिता आनी जर तें कंप्लीट केलें तेणी जाल्यार 26 जानेवारी दिसा आमी तो लोकार्पण करतले. एम्फेबियन बसी ज्यो रस्त्यार आनी उदकानूय चलतल्यो त्यो गोंयांतच न्हय तर भारतांत नव्यो आसात म्हूण केंद्र सरकाराची परवानगी मेळप गरजेची आसा. जानेवारी म्हयन्यांत जर ही परवानगी मेळ्ळी जाल्यार ह्याच म्हयन्यांत सुरू करतले अशी म्हायती पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार हांणी पत्रकारांक दिली. एम्फेबियन बस आसा ती आपल्या 4 बसी रेडी जाल्या. पूण एक परमिशन उरलां हें सेंट्रल सरकारचें आनी गडकरी साहेबाच्या डिपार्टमेंटान तो परमिशन दिवप आसता. इवन पयर 1 तारखेर गडकरी साहेब जेन्ना गोंयांत येयल्ले
गडकरी साहेब आर एम सी एम आणि हांव अशें म्हणून गडकरी साहेबा वांगडा उलयल्लें आसा. आनी कशें आसा हें वेहिकल जें आसा हें वेहिकल न्यू टू इंडिया नॉट न्यू टू गोवा इट इज न्यू टू इंडिया वीच रन्स ऑन रोड एन्ड गोज ऑन वॉटर अशें आसल्या कारणान तेजें परमिशन हें सेंट्रल सरकारान दिवचें पडटा. सेंट्रल सरकारान आतां पयर एक तारखेर हमी दिल्ली आसा की आमी तें दिता म्हणून आनी बेगींतल्या बेगीन जर दिलें जाल्यार ह्या म्हयन्यांच्यानूच तें सुरू करता. प्रायमा खातीर पणजेच्यान व्हिडियो जर्नलिस्ट सनी नार्वेकर. वास्कोच्या पारंपारीक नुस्तें पाकप्यांनी वास्को दर्यात जावपी समुद्र विमान प्रकल्प मरिना प्रकल्प तशेंच एम पी टीचें नॅव्हिगेशन चॅनल हाका खर विरोध उक्तायला. सरकार रापणकाराचे हिताचें चिंतना फकत गिरेस्ताचे चिंता अशें वास्कोच्या रापणकाराचें म्हणणें आसा. हे ते आतां डॅप करपाक सोदताय म्हणटा ते कोणाक विचारलें तेणी आनी ते कोणा फायद्या लागून कोत्ताय ते आमच्या गोंयच्या वास्कोच्या फिशरमॅना लागून कोत्ताय ते डॅप पळय कितें करपाक आसा तें. हे सीएमान ते कडेन क्वेश्चन करपाक जाय आसलो. आतां तर फाल्यां तर तेणी हिंगा हाडून दर्यान सी प्लेन गायलो. ते सी प्लेनाचेर भोंवतलो कोण? आमचो म्हाजो सारको मनीस भोंवतलो त्या प्लेनाचेर? आमचे सारके भोंवतले? आमी दिसा 300-400 रुपया जोडटाय ते मनीस भोंवतले ना भोंवतले. ते डायरेक्ट बॉम्बेसून खूंय एक एक हॉटेलांनी एक एक सी प्लेन घालपाचे आहे. वो कोणाक लागून सी प्लेन? हेंकडे हे सरकारा कडेन गोंयच्या गोवर्मेंटा कडेन आमकां फिशरमॅनाक कितें पास करपाक जायना. कितें आमची फेसिलिटी आसा ती नेटाची जरी तर फेसिलिटी दिताय जाल्यार ती आमकां 5 वर्सान एक पाटी दिताय. लास्ट इयर आमकां 50,000 सबसिडी येताली पेट्रोलाची ती तेणी आमकां दिल्या 36,000. इतले करोडांचे ते आतां प्रोजेक्ट घालपाक कोत्ताय आनी आमकां आमी गोंयचे फिशरमॅन आहाय तेंकां कांय ना. बोटी घेवपाक रेडी आसल्यार बोटी घेवचे. आमी म्हाका सांग हे आतां मॅडमीन हो जो पळय क्वेश्चन काडला न्हू बोटी घेवचे ते बोटी आमी घेवन कितें 12 नॉटिकल भायर फिशींग करपाचें. आमी धाकले पोनो घेवन हिंगाच कोत्ता थोडी फिशींग न्हू. तो आमचो धंदो कितें आसा तो आमकां आसूं न्हू. ती सी प्लेन हें तें डॅवलपमेंट करता तें आमकां नाका न्हू. आमी गोंयकार आनी गोंयकार आमी धाकले फिशरमॅन आनी आमचे कडेन धाकलेच बोटी आसा. ते धाकले बोटी आसा ते तोहे चलांनी न्हू तेचेरूय पोट पडटा न्हू. व्हडली बोट आमकां नाका तेची स्कीम नाका. प्रायमा खातीर वास्कोच्यान व्हिडियो जर्नलिस्ट किरण बोरकर. आयतारा सांजे वेळार मडगांवां 2 पंगडां मदीं झगडीं जाली. ह्या झगड्यांत आरव ह्या तरणाट्यान 19 वर्साच्या रोहीत चव्हाणाक सुरो तोपलो. रोहिताक ह्या घडणुके उपरांत जीएमसीत दाखल केला. पुलिसान दिल्ल्या म्हायती वयल्यान 2 पंगडां मदीं खंयच्या तरी विशया वयल्यान झगडीं जाली. ह्या झगड्यांचें रुपांतरण मारपेटांत जालें. ही झगडी मडगांवां आके पावर हावसा कडेन जाली. ही झगडी खंयच्या विशया वयल्यान जाली ते पुलिसांक अजून कळूंक ना. पुलिसांनी कृष्णा आनी मुस्ताक ह्या दोगां जाणांक चवकशी खातीर अटक केल्या. एक जागरूक आमचे जर्नलिस्टान फोन केलो. सो तेच्यावर अशें अशें जमा जाले भुरगे म्हणून. सो इमिडियटली आमी मूव जाले. बाय द टायम ती झगडी स्टार्ट जाली. 2 ग्रुप्स एक 4 भुरगे पावर हावसा कडले अक्षय आनी कृष्णा आनी कोण तशें 4 जाण. सो तेंच्यांनी तो एक चव्हाण म्हणून एकट्या भुरग्याचेर असॉल्ट केलो वीथ नायफ. बाय द टायम बी रिश थोडे एस्केप जाले. दोग जाणां आमी अरेस्ट केल्या. कृष्णाक आनी मुश्ताक दोगांक अरेस्ट केल्ले आसा. आनी दोग जाण सद्या एप्सकॉन्डींग आसा. ताचो सर्च चालू आसा. आनी तेंकां 4 दीस रिमांडाचेर घेतले सद्या. रिजन तेंचे एक इट इज रेगुलरी लायक ऑन द फ्रेंडशीप डे तेंचे तोंडा तोंड जाल्ले ते दोनी ग्रुपांचे. सो ऑन दॅट डे वी कॉल डेम एन वॉन डेम. दॅट टायम इट वॉज नॉट फायट लायक. पूण आतां ही वॅगाबॉन्ड्स आसा ते सगळे आवय बाबान सोडलेले कशे रस्त्यार. सो दे आर डुईंग दीस. प्रायमा खातीर मडगांवच्यान व्हिडियो जर्नलिस्ट आदित्य बिद्रे. इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegova@gmail.com वा वॉट्सएप करात 9 6 3 7 9 0 9 2 4 4 ह्या क्रमांकाचेर. पळयत रावात प्रायम.